योकार हा समृता खणगावकर, सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स। राज्यात फुडले 3 दीस रेड अलर्ट। गोग्यांनी पावसा सयत खर वारे गळपाची शक्यताय। जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला आयएमडीन। सातिने सापटेश्वर गणपती देवळा फाटल्यान आशिल्ल्या तळ्यात एकल्याक बुडून आयले मरण। दोगा बुडटल्यांक थळाव्यांनी वाचोवपाचो केल्लो पुराय यत्न, पूण एकल्याक वाचोवपाक आयले अपेस। राज्यात एफडीएची धार घालप आसा नेटान चालू। कळंगूट एका हैदराबादी दम बिर्याणीच्या शॉपात टॉयलेटीत धुताले चिकन। एफडीएन उडयले शॉप बंद। खोल्ले म्हापसा उदक भरिल्ल्यान म्हापशेचो जाल्लो विकास आयलो उक्ताडार। हो विशय घेवन समाज वावुरप्यांनी थळाव्या आमदारा सयत नगरपालिकेक धरले दारेर। आणि आता याच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। सातिने सापटेश्वर गणपती देवळा फाटल्यान आशिल्ल्या ल्हान तळ्यात एकल्याक बुडून मरण आयले। 2 जाण बुडटाले तेन्ना तांकां वाचोवपाचो यत्न करूनय तातूंतल्या एकल्याक वाचोवपाक थळाव्यांक अपेस आयले। पावसांत ही सुवात हँगआउट स्पॉट म्हण फामाद आसा, पूण ह्या सुवातेर बुडून मरपाच्यो घडणुको घडत आशिल्ल्यान हुस्को निर्माण जाला। पळयात। कितें जालें एक्झॅक्टली? अरे ते इल्ले बसले पयले 5 जाण आसले, 5 जाण टोटल। हांव गोट्यान आसलो, मागीर ते बुडलो म्हणून येयलो। एकल्याक सारवार केलो हांवें, एकल्या आनी त्या भुरग्यान त्याच्या पार्टनरान। हेणें मागीर उडी मारली ताका वाचोवपाक, तो भुंयाक सांपडलो। तरी हांवें ट्राय केली ताका काडपाक, वयर काडून दवरलो तेन्ना। हांवें वयर काडून दवरलो ताका, मागीर हांवें पंचिंग केलें, ताका उपाय ना। तो कितें आसता ते सगळे सोरो भिता, सोरो बेबदे सगळे आहा आतां पुरूय बुडलेलो थिंगा। हांवें काडलेलो, तेजे पयलो वर्सा चेडूं बुडलेलें, हांवेंच काडलेलो। हांगा गोट्याकान धांवता हांव मागीर उपाय मारी हांगा येता, कोण आयकना हांगा कोणाचें। मागीर ते आमकां धाले करता, आपूण हेजो मनीस तेजो मनीस, तूं कितें सांगलें काय म्हणटा ते। कितले जाण आसले म्हटले तुमी? 5 जाण आसले, 2 जाण ना जाले, 3 जाण हेले पुलिसांनी आतां। आणि कोण तो बुडला पळय आतां हे जाला, डेथ जाला पळय, तो कोण? तो न्हू, आमी वखन ताका ते ग्रुप आसलो 5 जाण आसले ते। पूण ते हांगा लोकलचे हांगाले काय आनी खंयसरले? ते भायले हांगाले आता। आनी मागीर ते दारा करता आमकां सांताक्रुजाचे, म्हणजे दुसरे कॉन्स्टिट्युएंसी हांगाले न्हू, लोकल न्हू ते? हांगा लोकल कोण न्हायना भुरगे, आमी जाणान धूड काडना ती न्हायना आमी। गांवचे भुरगे कोण न्हायना हांगा बियोंड। ते एक भुंयार आहा, तितून एक भुंयार आहा, भुंयार। ओके ओके। तितून गेल्यार 12-13 आमी जाणा कशें काडपाक कळना तो। 2 जाण बुडटाले ते। हेणें सेकंड बुडी मारली ताका वाचोवपाक। ताका सांगता आमी, तूं उडी मारनाका, आमी काडटा म्हण ताका। आनी ते मातशे आहले। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि मुजैफ शेख। राज्यात एफडीएची धाड नेटान चालू आसा। कळंगूट वाठारात एका हैदराबादी दम बिर्याणीचे शॉप बंद उडयले। हे सुवातेर टॉयलेटीत चिकन धुतानाचो व्हिडिओ मुखार आयिल्ल्यान राज्यात खवदळ पातळ्ळा। एफडीएच्या पंगडान गुप्त माहिती प्रमाण नायकावाडो कळंगूट हांगच्या एका हैदराबादी दम बिर्याणीच्या शॉपाची पळोवणी केली। अस्वच्छ तयार करपाच्या पद्दतीक लागून आस्थापन बंद उडयली। टॉयलेटीन चिकन धुतानाचो व्हिडिओ मुखार आयला। ते भायर चॉकलेट अशें लेबल लायिल्ले चॉकलेट एनालॉग विकपी दुकानांचेर कारवाय केली। ताका लागून गिरायकांची दिशाभूल जाली। हाचे पयलीं दिशाभूल करपी उत्पादनां विकपा पासून पयस रावपाची सुचोवण्यो केल्या, जाल्यार आनीक एका पुरवणदाराचो स्टॉक जप्त केलो। दर्यादेग वाठारांत आनी पर्यटन वाठारांत कार्यरत आशिल्ल्या सगळ्या किरकोळ विक्रेत्यांनी अशा दिशाभूल करपी उत्पादनांची विक्री बंद करची, नाजाल्यार कायदेशीर कारवाय जातली, अशें आवाहन अधिकाऱ्यांनी केलां। So our department has continued our surveillance drive in Kalangut area, and we've been working on one of these products. These are chocolate analogs, and last week we had intercepted one of the suppliers here in Kalangut area and asked him to rectify the label. Similarly, there was another supplier who is operating from Panjim with this brand, and he too was last month told not to mislabel his products. He was also given training, but in spite of giving all the information and training, he has continued to supply these chocolate analogs as chocolates in the market.
So today we've come to these two shops where his products are available, and we've seized his products. We have also sent them for testing with a clear-cut message that we will crack heavily upon these products because they are misleading, and especially when the younger generation, they are going out to have these products, they should have proper awareness of what they are eating. So these things are made with vegetable fat. Analog is used instead of cocoa butter, hence they cannot be labeled as chocolates. They have to be called as confectionery. So this is how the company is misleading people. आयज आमकां एक इन्फॉर्मेशन अशें आयलें की कोण तरी बिरयानी करता, हैदराबाद दम बिरयानी उमटा वाड्याचेर, आनी ताजो जो रेजिडन्स आशिल्लो तो नियरबाय रावतालो त्या रेजिडन्साच्या बाथरुमान तो चिकन धुतालो पांयान हें करून विथ द यूज ऑफ फॉसेट जे आमी WC यूज करता त्या फॉसेटाच्या उदकाचेर तो चिकन धुतालो. सबसिक्वेंटली आमकां दुसरो आनी एक इन्फॉर्मेशन आयलें की तो स्वताच्या त्या शॉपाचेर टोमॅटो आसा पळय ते शिजयता आनी ताका जेन्ना तेजी ग्रेवी करपाची आसता लायट जशी गेली की स्वता भितर तो पांयांनी तो माड्डून तो तेजी ग्रेवी करतालो, आनी जो कोण भुरगो ताका ताणें एम्प्लॉयड केल्लो तेच्या पांयांक 5 काय 6 कितें वुंड्स आशिल्ले. सो आयज जेन्ना आमी वचून तेजी शहनिशा केली आमकां कळून चुकलें की हैदराबाद दम बिरयानी द ओनर इज वन शिरोडकर आनी देवान एक कोण तरी तो बेंगॉली कोण तरी तो चलयता. सो आमी सबसिक्वेंटली इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक आमी तें बिरयानीचें टोटल आमी सील केल्लें आसा. आय द व्हिडियोज ऑफ द सेम फॉर पब्लीक अवेरनेस. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख. सरकार म्हणटा म्हाका बदल दिसता, पण म्हापशा वाठारांत लोक व्हांवताना दिसता हें मात खरें. खोल्ले म्हापसा उदक भरिल्ल्यान म्हापशेचो जाल्लो विकास उक्ताडार येयलो. हो विशय घेवन समाज वावुरप्यांनी थळाव्या आमदारा सयत नगरपालिकेक धारेर धरले. ये तो बस ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है अशें म्हणत सरकाराक उजरावन काडले. आज सरकाराक एकूच विनंती जावंक सोदता, फक्त ती पब्लिसिटी स्टंट बंद करा आनी ग्रावंडाचेर येवन कामां करपाची गरज आसा. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटा की लोकांक ते 1000 लोक परत परत तेच व्हरून सगळ्या कडेन बसयता आनी लोक आपल्याक जॉयन जाले म्हणून सांगता. खरें तुमचें कमळ फुलोवपाक जाय न्हू जाल्यार तें कमळ गांवांनी जेन्ना बुडटा पळय ते बुडटा त्या उदकान कमळ सोडा, तेन्ना तुमकां कळटलें. बुडटा त्या उदकान कमळ सोडा. जेन्ना काल जो इन्सिडंट तर घडलेलो आनी तो तर व्हांवून गेल्लो, कितें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची, कोण घेवपाची? ल्हान भुरगे. तो तेज्या जाग्यार तर ल्हान भुरगे थंयसर गेल्ले मर थंयसर कोणाक सोडून. मागीर कोण जबाबदारी कोण घेतलो आलो? मागीर फक्त 10 लाखाचो चॅक घेवन येतलो आलो. लहराई जात्रेक जे भाशेन लोक गेला ते भाशेन 10 लाखाचे चॅक घेवन येतलो आलो. म्हणल्यार मनशाची व्हॅल्यू त्या टायमाचेर करपाची. 10 लाख न्हू, हे चेडू भुरगे म्हणून ताका 5 लाख दिवपाचे. सो सरकारान डिजास्टर जावचे पयलीं, कित्याक तुमी दोंगर खणून दवरल्या, ओपन दवरल्या, हे वायनाड जे जावपाची शक्यता भरपूर आसा गोंयान. हांगासर म्हाका हांव पळोवंक ना, हांगासर पळोवपाची गरज आसा. पूण हे जावच्या पयलीं प्रिव्हेन्शन करप हे सरकाराचें काम. जोशुआन मातसो दोळो ओपन करपाचो, डिजास्टर मॅनेजमेंटाक आपोवन बसोवपाचो आनी जे म्युनिसिपालिटीन जे न्हिदलेले आहा वर्सूयभर न्हिदता पळय तांकां जागृत करपाची गरज आसा. आमी खोल्ले आयज जेन्ना पावस पडलो 2 दिसां पयलीं तेन्ना सगळ्यान डेंजरस सिट्युएशन आमी म्हापशा खोल्ले हांगासर पळयलें. आनी म्हाका जाल्यार हांगा दिसता कितें सांग, म्हाका बदल दिसता. हे जे मिरयतात न्हू न्यूजांचेर, म्हाका बदल दिसता, म्हाका बदल दिसता. कसलो बदल दिसता रे? लोक व्हांवताना दिसता मरे, हांगा शेतां पुरतना दिसता, दोंगर कापतना दिसता, झरे न्हंय बांय आटयतना दिसता. कितें म्युनिसिपालिटी कांय कामाची ना, PWD कांयच कामाची ना, आमदार कांयच कामाचो ना, पंच कांयच कामाचो ना, सरपंच, कावन्सिलर, आमचो चेअरपर्सन कांयच कामाचो ना. हेंच्यांनी अक्षरशः लोकांक आयज मारून उडोवपाचो. हेंच्यांनी सुपारी घेतल्या हेंच्यांनी. अरे बारीक बारीक कामां हेंचे कडेन जायना, गटर क्लीन करपाची कामां जायना. अरे जेन्ना पावस वयता तेन्ना एमीचें कर्तव्य जाता, बाबा रे तो लोड खंयच्यान येयलो, एक रिपोर्ट तयार करपाचो आसता. कितें तो लोड खंयच्यान येयलो, कोणाक कितलो इफेक्ट जालो, खंयच्या घरान उदीक गेलें, कितें कोणाक त्रास जाले, हो रिपोर्ट काडून मागीर ती कामां करपाची आसता. तर तुमी मेल्यान खुर्चे गरम करतात, टायमपास करून येयले हांगासर. JCB हांगा घालता, कळ्ळें? म्हणूंक जाय खंयसर WRDचो डिपार्टमेंटाचे जे इंजिनियर जे आसा तेंच्यांनी येवन वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे मनीस जे आसा ते कॉन्क्रीट ते हेका घातलेले आसा, नालाक जे घातलेले आहा ते कॉन्क्रीट घातलेले कित्याक लागून खबर आसा की रिटेनिंग वॉल दोनाय सायडीक जी आसली तो खणून तो व्हाळ जो आसलो, नाला जो आसलो तो रूम जातालो. लोकांच्या घरांक कितें प्रॉब्लेम जावंक फावना म्हणून तो दोनाय सायडीक कॉन्क्रीट घातलेले, रिटेनिंग वॉली घातलेल्यो. तेंच्यांनी कितें केलें, इंजिनियराक कमिशन मेळोंक जाय म्हणून ते ग्रावंडाचेर जो फ्लोर जो आहा उदीक जे व्हांवून जे वयता तेजेर हेंच्यांनी ठीक जवळ जवळ 30 ते 40 सेंटीमीटर
PCC घातली कॉन्क्रिटाची, कित्याक लागून 1 किलोमिटर जर 4000 जर धरलो, तेजेर एका किलोमिटरा फाटल्यान तांकां 1000 तरी कमिशन मेळपाक जाय न्हू. अशें जर एक जर 1000 किलोमिटर जर जाले तर कितले पयशे जाले. काल हांगासर उदीक घेवन आख्खो रस्त्यार उदीक घेवन हांगासर लोकांच्या घरांनी मांडांनी उदीक गेले आनी अशें उदीक येयलें, फ्लो येयलो की अक्षरशः भितर आमच्या दर्याचो बी व्हडलो कसो तसो फ्लो येयलो हांगासर आनी पळोवण्या सारकें सामकें भयानक जाल्ली स्थिती हांगासर. लोकांच्या आख्ख्या घरांनी बी उदीक आनी थंयसर एक बायकवालो तो बाबडो व्हांवून गेलो म्हणजे तेजें नशीब बरें आमच्या सातेरीन आनी घाटेश्वरान ताका वाचयलो. कित्याक नाल्यार तो अक्षरशः गेल्लो न्ही, कोणाक काय थांब पता कळचो नासलो की बाबा खंयचो भुरगो कितें आहा तो. गाडी सुद्दां तेजी घेतलो साकवाक थंयसर तो शिरतालो आनी तेज्या वांगडा आनी 2-3 गाडयो अश्यो बँड जाल्ल्यो की व्हांवून वयपाचे स्थितीर आसल्यो. ते हांव हाका म्हाका एकूच सांगचें पडटा की हे प्रशासन आसा, आमची म्युनिसिपालिटी आसा, चेअरपर्सन आसा, आमचो आमदार आसा, तेंच्यांनी हेजेर तोडगो कितें काडलेलो. पावस येतलो म्हणून पयलीं सांगला आनी आतां ऑलमोस्ट मे म्हयनो सोंपात येयलो आनी पयलीं कशें आसलें, पयलीं मे म्हयन्या पयलीं सगळे खोळयो बिळयो रेडी आसताल्यो. पण हेंचें कशें जाता, हेंचें कोण बुडलो कोण मेलो की मागीर ही खोरी बिरी घेवन येता. ही परिस्थिती आमची म्युनिसिपालिटीच्या आनी हेका जबाबदार म्हणटात हांव म्युनिसिपालिटी आनी आमचो आमदार. पण हांव लोकांक आतां म्युनिसिपालिटीक सांगता की हे आतां आजून हो निकतो टेलर आहा, पिक्चर आजून सुरू जावपाचें आहा, तेन्ना हेच्या पयलीं कितें आहा तें काम करून घ्या सगळें सारकें, नाल्यार मागीर आमी कितें म्हटलें तुमकां मागीर तुमी हें करूं नाका. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. बाळी आडणे वाठारांतल्या मुळाव्या शाळेचे दुरुस्तीचे काम PWDन पावसात सुरू केले खरे, पूण पुराय इस्कॉलाचे छप्पर उक्ते करून सोडिल्ल्यान इस्कॉला भितर आशिल्लीं सगळीं पुस्तकां, रेजिस्टर, बांक, मेज आनी हेर सामनांचे बरेच लुकसाण जाल्ल्यान लोकांनी खंत उक्तायल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. गोवा 365 तुमकां दाखयता की काही ज्यो PWD ऑथॉरिटी जे आसा, ही कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट आसा, हेंचे काही तुमकां आमी करतुकी दाखयतात आनी त्यो म्हणले जाल्यार जो टेंडर फ्लोट केन्ना करतात, पावसाक करतात आनी ह्या पावसाक करतरेक पावसाक काम ते करतात. आनी अशें करून जे शाळेंत कितलीशे जे बूक आसात, आलमारी आसात, ह्यो पिड्ड्यार करून उडयले कडेन आसात. ही आसा ती अण्णी शाळा आसा आनी अण्णी शाळेचे सेम परिस्थिती जाल्या आनी आमी म्हणटात की PWD खातें म्हणटा तें डबल पावर खातें आनी ह्या डबल पावर खात्यान हो जो प्रताप आसा तो डबल पावराचो दाखयले कडेन आसा. वो हांगान तुमी जर बाळ्ळी देवूळ वाड्यार गेल्यार थंय इस्कॉल जें आसा, इस्कॉलाची बिल्डींग तशी अर्दकुटकी उडयले कडेन आसा पावसा टेंडर दिवन. तेजे नंतर बाळ्ळी जर गेले हॉस्पिटलाची बिल्डींग पळयली जाल्यार ती तशीच आसा, अर्दकुटी उडयली आनी तें सुद्दां कितें पावसा काम. कोणीक पावसा काम करपाक सोदतात, फक्त आमचो सरकार जो आसा हो पावसा काम करूं सोदता आनी झटपट काम करून दिता. म्हणून म्हणटात की डबल पावर PWDची खाती म्हणटा डबल पावर म्हणटा आमी आनी हेच डबल पावर खात्यान आपल्यालो प्रताप दाखयले कडेन आसा. आनी इतलेंच न्हय, हवामान खात्यान सुद्दां अंदाज दिल्लो की ओन पावस बेगीन आसा म्हणून, पूण PWD खात्याक हे जाग येयले ना आनी तांकां म्हाका दिसता आयको येना आनी दोळ्यान दिशी पडना. कित्याक ह्यो शाळो ज्यो आसात ह्यो आमी हेचे पयलीं कितल्योश्यो दाखयले कडेन आसात, ह्योच शाळो की ह्यो रिपेर करपाक जाय. पावसाक उदक गळटा, थोडी इस्कॉलांनी जर मेडी लावन दवरले स्लॅबाक ते सुद्दां आमी तुमकां दाखयल्लें. आनीक त्या टायमार एक वर्ड्स म्हणला आमी की हे जे आसा ह्यो ज्यो शाळो आनी इस्कॉला आसा हो गोरवांचो गोठ म्हणून. आनी आमी आज परते तुमकां सिद्ध करून दाखयतात की हे जे आसात हे गोरवांचे गोठे. आतां ह्या गोठ्यांक गोठे तरी आमगे बरे आसतले, केन्ना एक फक्त सकल शेण पडटले पूण उदक पडपाना. पूण आज हे सरकारान PWDच्या खात्यान जे करून दवरलां हें खरेंच लज दिसपाची गोश्ट. हांगा ह्या शाळेचे आख्खे बूक भिजले कडेन आसा, आलमार बी भिजल्यात. आतां ह्यो आलमाऱ्यो बूक आसता ते कोण हाडून दितलो? एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक मात सुद्दां पडोन वचना. एज्युकेशन डिपार्टमेंटान हें पळोवपाक जाय आसता, पूण एज्युकेशन डिपार्टमेंट आपल्याली कितें बरोवन आसता तें PWD धाडलें म्हणटा तेंचें काम जालें, तांकां आनी कांय ना. म्हणूनच आमी मागतात की ह्यो आतां रोखडीच 3 तारखेर इस्कॉल कॉमेस जातले, 3-4 तारखेर शाळा कॉमेस जातली. आतां हिणी भुरग्यांनी वचप केन्ना? पावस हो लागले कडेन आसा. आतां हें काम करप केन्ना म्हणटा कळना.
म्हणून आमी मागतात की बेगीच्या बेगीन ह्यो ज्यो शाळा आसात ह्यो पावसा रावच्यो न्हू, पावस पयलीं ह्यो कंप्लीट करच्यो म्हणून मागतात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी मुझैफ शेख. गोंयांत पडिल्ल्या सेगीत पावस आनी वादळी वाऱ्याक लागून वळवय आनी शिरोडा वाठारांतल्या घरांचेर झाडां पडपाच्यो घडणुको घडल्या, जाका लागून लोकय जखमी जाल्या आनी घरांचेय बरेंच लुकसाण जालां. पळयात पुराय बातमी. पावस आनी वादळी वाऱ्याक लागून राज्यात झाडां पडपाच्यो घडणुको घडत आसा. वळवय आनी शिरोडा वाठारांत प्रमोद नाईक हाच्या घरार झाड पडले. ह्या घडणुकेत नाईक हांच्या घरकान्नीच्या तकलेर नळे पडून तिका दुखापत जाल्या, तशेंच घराचेय लुकसाण जालां. मजगतीं सियाना फेर्नांडीस हांच्या घराचेर आंब्याचें झाड आनी माड पडलो, पूण सुदैवान कोणाक दुखापत जावंक ना. उपरांत उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धांव घेत घरार पडिल्लें झाड निवळ केलें. आज सांजचो हांव 9:30 ती भाव आनी म्हाजी बाय ही पळयताली, ते अचानक आवाज येयलो. आमच्या जवळ आंबाड्याचे झाड आहे, त्याचा करा आवाज येयलो म्हणून हांव उठून हांव आनी भायर पडलो. तितल्यात ते खांदो पडलो आनी ते कौला ते आमचे मात तकलेर पडली दोगांच्या. नंतर आमी डॉक्टर कडेन गेले, दोतोरा कडेन गेले. दोतोरान तुमकां कितें चड मार लागला बायलेक बीन? ना, बायलेक मातसो चड लागला, म्हाका मातसो कमी, मायनस म्हणजे कमी. तकलेक दोगांकूय लागला आनी पांयांक म्हाका. आनी घराच्या अशें कितलेशें लुकसाण जालां? जवळ जवळ 40-50 असो अदमास. 40-50 हजारांचें लुकसाण जालां. बरें, ह्या बद्दल तुमी पंचायतीक बीन कितें कळयलां? पंचायतीक कळयला. पंचायतीन सरपंच येवन पळयलो, ताणें चवकशी केली. मागीर तलाटी येयलो, तेणें चवकशी केली. सो नुकसान भरपाई कितें दिता म्हणून सांगलां? तलाट्यान सरपंचान सांगलें आपूण 5,000 दिवंक शकता म्हणून, हेज्या वयर आमकां दिवंक मेळना. ओके, पंचायती मार्फत. आनी आयज जायते म्हाका आयज लुकसाण जाला, कित्याक जायतो पावस पडलो आनी बरेंच वारें येयले. बरेंच म्हळ्यार बरेंच. आनी हांव भायर आसलोलें तेन्ना एक आवाज येयलो म्हाका, आनी हांव तेन्ना मुगे किचनाक गेलोलें रांदपाक, आनी म्हजी धूव ते पडले ते हेज्या पोंदाक आसलोली त्या रुमाक. आनी सडनली न्ही आवाज जालो मामा म्हूण तेणें बोब मान, ताका दिसलें हांव पडलें. ना बाय, दोगांय भायर यो जाल्यार बाये म्हणे कोकोनट ट्री पडली, झाड घर आमचें गेलें. चोय जाल्यार भायर यो जा मामा, कोकोनट ट्री न्ही आख्खो आंबो पडोन कोकोनट ट्री पडली म्हणून लागलें. आनी बरें भायर यो जाल्यार आख्ख्या घरार म्हज्या तो आंबो पडोन आहा. आनी आतां फायर ब्रिगेडीक हांवें आपयलो, पूण ते आजून पावलो नाय, कित्याक हिंगा ढवळी म्हणटाय ते मातशें एक झाड मोडोन पडला म्हणून लेट जालो. सो आतां ऑन द वे आहाय खंय. आनी आमचे तलाटी बीन येवन तेणी, सरपंच बीन येवन, पंच येवन तेणी आमकां सपोर्ट केला. पूण आतां फुडें कळटलें कितें वयर जालां आनी कितें तें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकार. गोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून वेर्णा हांगच्या अगरवाल पॅकर्स अँड मुव्हर्स गोदामांत व्हड प्रमाणांत उदक भरिल्ल्यान सुमार 10 लाखाचें लुकसाण जालां. मजगतीं लागसारच्या रस्त्यांचेर उदक भरिल्ल्यान मालमत्ता उदकापोंदाक गेली. सांठोवन दवरिल्ल्या वस्तूंचे आनी कार्यालयीन उपकरणांचें लुकसाण जालें. पळयात. रात को 8-9 बजे तक पानी आया, पूरा भर गया, गोडाउन भर गया. अभी फिर हम कंटेनर जो भी है बाहर रखा है, अब देख ही रहे हो ये सब भर गया था. अब देखो ये सब कार्टून भर के रख दिया, और 4-5 कार है वो डूब गया था. और बाद में एक जो है हमारा कंपनी जो गाड़ी है ये गाड़ी भी डूब गया, पूरा इंजन जो है डैमेज हो गया. और 4-5 गाड़ी तो अभी साइड में हटा के रख दिया हम लोग रात को, फिर भी पानी भर गया वो पूरा. और अपना सोने वाला जो लेबर है ना, उसमें वो भी भर गया था पानी. कितना तक पानी ऐसा आया था? बहुत पानी आया था, कम से कम यहाँ तक पानी आया था. वो गटर का नया काम हुआ ना, उसका वजह से और ज़्यादा हुआ. तिचे न्ही पयर 20th हेका नायट सगळें उदक भरिल्लें हांगा, आनी तेका लागून सगळें आमचे हांगा हितून गोडावणान उदक आयलें. सगळ्यो गाडयो आशिल्ल्यो हांगा, क्लायंटाच्यो गाडयो आशिल्ल्यो, तेतून उदक भरलें, आनी तेका लागून सगळें आमचें नुकसान जालें. पॅकींग मटेरियल बी आशिल्लें न्ही,
ते सगळे भिजला ते आमी ते एका कंटेनरान सगळे भरून दवरिल्ले आसा ते तुमी जाय जाल्यार पळोवपाक शकता सगळें उदक भरिल्लें हांगा हे सगळो फूल रोड आसा न्ही हो सगळो उदकान भरिल्लो कितें असो लॉस चड असो जालो हय आमचे एक 5-6 लाखाची लॉस जाला पॅकिंग मटेरियल सगळें गेला त्या भायर कंपनीचे म्हणजे जे आशिल्ले क्लायंट आशिल्ले तेंचे पॅकिंग हे आशिल्ले कन्सायनमेंट आशिल्ली 5-6 कंटेनरान तेतून सगळें उदक भरून सगळें लॉस जाल्लो आसा आतां ते आमकां सगळे कस्टमराक न्ही भरचे पडटले आनी 5 त्या भायर गाडयो सगळ्यो उदकान बुडल्यो आमच्यो कस्टमरांच्यो त्या भायर तें सगळें नुकसान जालें ते सेपरेट अशें करून जवळ जवळ 10-1 लाखाचें नुकसान जाल्लें आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. गोंय सरकार गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळाच्या माध्यमांतल्यान पारंपारीक मिठाच्या आग्राचें पुनरुज्जीवन करपाच्या हेतान नवो उपक्रम चालीक लायतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें सांगलें. हो उपक्रम थळाव्या जैव मिठाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचो हेत आसा. पर्यावरणी समतोल परतून मेळोवपाक आनी मीठ आगर धनियाक मजत करपाचेर भर दितले आनी CSMCRI भावनगर आनी थळाव्या तज्ञांच्या भागीदारीत चालीक लायतले. सावंत हांणी सांखळी हांगा आयोजीत केल्ल्या अंतरराष्ट्रीय जैव विविधताय दीस 2025 सुवाळ्या वेळार तिगून उरपी उदरनिर्वाहाक चालना दितना जैव विविधताय संवर्धन वाडोवपाच्या हेतान 2025 खातीर तरेकवार नवे उपक्रम चालीक लायले. ते भायर साकोर्डा आनी रिवणा हांगा आनीक 2 गोवन मल्टी प्रोसेसिंग सेंटर स्थापन करपाचे आसात. सध्या कुडणे, पिसुल्ले, भिरोडा, मये, पिळगांव, वेर्णा, दाबाळ, सुलकर्णा, उगे हांगा अशीं 9 केंद्रां कार्यरत आसात अशेंय सांगलें. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. बिरेस्तारा करंजाळे कामत क्लासीक कॉलनी लागसार एका फ्लॅटाक अचकीत उजो लागलो. ह्या उज्यात पुराय सामनांचे लासून गोबर जाले. मजगती उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेत उजो आटापांत हाडलो. पळयात. My shoes, my bags. No, it's okay. I don't even want to see what. गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, समृता खणगांवकार आनी मुजैफ शेख. कुर्टी खांडेपार पंचायत वाठारांत न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत वाठारांत आशिल्ली बेकायदेशीर अतिक्रमणां मोडून उडयली. हो वाद 2012 वर्सा सावन प्रलंबीत आशिल्लो. पळयात पुराय बातमी. आमी आतां आसा चिंगडीमोळ ह्या वाठारांत कुर्टी खांडेपार पंचायतीचो वॉर्ड नंबर 11 आनी आज हांगर आमी डेमोलेशन चालू केलां. हे 2012 ऑनवर्ड्स कोर्टान केस चालू आशिल्ली आनी ती पंचायतीच्या फेवरान जाल्ली आसा आनी त्या खातीर आमी आज हें डेमोलेशन चालू केल्लें आसा. कितें इलिगल हे इलिगल जागो पंचायतीचो आनी ओपन स्पेस कोणें एन्क्रोच केल्लें? एन्क्रोच केल्लें दामू नायक मडकयकर तेन्ना 12 पासून ती केस चालू आशिल्ली. खंयच्या कोर्टान पेंडींग आयल्या? डिस्ट्रिक्ट कोर्टान, हायकोर्टान. आतां ऑर्डर कितें जाल्या? हायकोर्टान पंचायतीच्या फेवरान जाल्या आनी स्कॉड बीन कांय नाका, तुमी डायरेक्ट पंचायतीन डेमोलिश करचे अशें ऑर्डर जाल्या. कॉस्ट कोण बेअर करतलो? कितें कितें आशिल्ली हितून स्क्रॅप यार्ड? हितून हें आतां स्क्रॅप यार्ड आशिल्लें आतां जें आतां डेमोलिश करता आनी आतां हे सायडीक सगळे रूम आसा हे सगळे आतां न्ही भांडाराचे रूम आसा फाटल्यान तेजे फाटल्यान बिल्डींग आसा ते सायडीच्यान एक नालो गेल्लो आसा तो नालोय बी सगळो एक्रोच केल्लो आसा आनी तेजेर कन्स्ट्रक्शन केल्लें आनी 2012 हे डेमोलिशन करपाक स्कॉड पाविल्लो. स्कॉड आयिल्लो. स्कॉड येता आसतना कितें जालें कंप्लीट गव्हर्मेंटाची मशिनरी आसा ती आमी मागयची पडटा. ते टायमार PWचे मनीस हांगा येयले ना. PWचे मनीस येयले म्हणटकीर आनी कितें केलें स्कॉडान 8 दिसांनी परत डेमोलिश करी म्हणटा. डेमोलिश करी म्हणटकीर 8 दिसां भितर तेंच्यांनी स्टे घेतली आनी ती 2012 आतां पर्यंत केस चलताली आनी ती केस कोर्टान आमच्या सायडीन ऑर्डर जाली आनी कोर्टान अशें इन्स्ट्रक्शन दिलें की तुमी ताबडतोब ते डेमोलिश करचें म्हणून आनी ताका जाय जाल्यार स्टे घेवपाक फुडें वचपाक चान्स दिल्लो पूण तो 1 म्हयनो ताका टायम आशिल्लो म्हणून फुडें वचना म्हणटकीर आमी ते ताबडतोब टायम दिले ते हेजेर आमी डेमोलिश करता. कारण कितें अशी जी ओपन स्पेस
ओपन स्पेस हे ओपन स्पेसी लागून ग्रामसभेक कितलेशे फावटी आमचे दबाव येलो कित्याक तुमी हें करता अशे जर लोक ओपन स्पेस हे काबीज करपाक लागले जाल्यार आनी आमचे उरतले कितें आनी आसा अश्यो जागा खुबशे आसा तेंचेर आमी आतां कितें आतां चालू केला हें करपाक आतां हायकोर्टाची गायडलायन्स आसा हायकोर्टाची रोड सायडीक करपाक जाय. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकर आनी भक्ती पै बाळगी. राज्यात फुडले 3 दीस रेड अलर्ट दिला. गोग्यांनी पावस चालूच आसतलो. व्हड पावसा सयत खर वारे गळपाची शक्यताय हवामान विभागान दिला. सप्तकाच्या शेवटाक उटंगराचो पावस पडटलो. गडगड आनी विजेच्या सांगातान पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच खर वारे आनी दिसभर पावस चालूच उरतलो. 25 तारखेमेरेन हवामान विभागान रेड अलर्ट लागू केला. लोकांनी खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो IMDन दिला. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 28 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. राज्यात उटंगराचो पावस, घोळटले खर वारे. 25 मेरेन रेड अलर्ट, गडगड आनी वीज. खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे तापमान 28 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.